मनशा खातीर मनशा मदलो वर्त्या देवा निवडलोलो भितर सरता यादनी कामसो No man Dev moryara Voibo Moima Vardya Deva No man Dev moryara Voibo Moima Vardya Deva देव बरो दीस तुमकां सगल्यांक तुका येतलो आयज ह्या नोवेनाची मीस बेरयतात लिलियन आनी मिल्टन फेर्नांडीस दिनवासीच्या मोनान आमी हांगासर आमचे ओतरे कावंडे मागणी घेवन आयल्या बागेवन जेरोमाची विणुनीन बापाक ती उबारुया बापाचो आशिर्वाद आमकां समेस्तांक आमी मागुया आयज आमचे फिरगोजीन मारियो पेरेरा हो आमचो भाव ह्या संवसाराक अंतरला देवान ताका सासणाचो विसो फावो करचो म्हूण आमी मागुया बापाची पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी आमेन आमच्या देवा बापाची आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं प्रितीच्या इश्टानो आयचो सेवादोर आमकां उतरांनी आनी कोरण्यांनी क्रिस्ताचे गोवाय आमकां जावंक उस्कायता आमची उतरां आनी कोरण्यो बरोबर वचूंक आमकां उगडास कोत्ता आमच्या उतरांची चाल तशेंच कोरण्या सांगाता दवरूंक सेवा धोर्माची मागणी ह्या मिसांत आमी उचारता तो बावाड कोन्यांनी दाखोल करूंक आमकां कृपा मागुया बाबरीनो आयज ह्या म्हयन्याचो निमाणो दीस देवान आयची घोडीपोरयान ही घोडीपोरयान आमकां राखल्यांत आनी सांबाळल्यांत देवाक आमी आर्गां दिवया आयज जायती आमची भाव भयणां ह्या वर्षाचे पिडेक सांपडलेली आसात कश्टावतात जायती जाणां ह्या म्हयन्यांत मरूंक पावल्यांत तांचे पासत आमी मागुया आनी आयज तारखेन आमच्या आस्काऱ्या बागेवंत जेरोमाचो सेवाधर्मीक उगडास आमी करता आमचो आस्कारी आमचो पात्रोन देखून आमी नोवेना आमी पाळटा आमची आत्मीक तयारी करूंक जेन्ना आयतारा दीस दोबाज्यान हो समारंभ आमी पाळटल्या तो आमकां एक स्मृती देवाच्या उतराचो मोग तो आमकां देवाच्या उतराच्या मोगान पडून जेजूचें मन काळीज ताची भावना आपणावंक हो आमचो जिविताचो प्रयत्न जावंक जाय म्हूण तो आमकां उगडास करता इग्नरन्स ऑफ द स्क्रिप्चर्स इज इग्नरन्स ऑफ क्रायस्ट अशें ताणें आमकां उद्गारलां जायतें चुकीचें म्हज्या आनी तुमच्या जिवितांत घडलां म्हणून ओळखून सगले खालतिकायेन आमी देवा लागीं बोगसोने मागुया म्हाका क्रिस्त आवडटा पूण क्रिस्तांव न्हय अशें त्या काळाच्या क्रिस्ती भावार्थ्यांच्या उतरांक आमी कोरण्यांक पळोवन महात्मा गांधीन क्रिस्तांवां विशीं आपली भावना उद्गारली आमकां उतरांनी आनी कोरण्यांनी क्रिस्ताक परगटूंक उपदेश आसा पूण कांय पावटी आमची उतरां पवित्र जावची सोडून वायट जाल्यांत तशेंच आमच्यो कोरण्यो देवाच्या उतरा प्रमाणे जावंक नात आमकां बोगोस सायबा सोम्या काकुतकोर सोम्या काकुतकोर क्रिस्ता काकुतकोर क्रिस्ता काकुतकोर सोम्या काकुतकोर सोम्या काकुतकोर सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं आमेन प्रार्थुया देवा आमच्या मोगाल बापा बागेवून चेरोमाक तुज्या यादनिकाक पवित्र पुस्तकाची गोडसाण तुवें चाखूंक दिली आनी ह्या तुज्या उतराचो खोतखोतीत मोग ताच्या काळजांत पेटयलोय हेंच तुजें उतर जावं
आमच्या बुखेल्ल्या आत्म्यांक सुबाम पोसोन, आमच्या तानेल्ल्या काळजाक जिवें उदक, आमच्या जिणेच्या रस्त्याक पोरजोळीत उजवाड, आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरोच देव तुजे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जी येता निराजवत चलयता सासनाच्या सासनांत. आमेन. भाग्योंत पावलून कालेसेकारांक बरयलेली चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, आत्मो तुमकां चलयत तर तुमी समुद्दी मेकळी जाल्यात. कुडीच्यो कोडण्यो ओळखूंक सोंपे ते ह्यो: प्रद्वार, कामचार, पोजोडपण, कुड्या देवाची पुजा, गाडयेपण, दुस्मानकायो, वाद विवाद, नाटकाय, क्रोध, सोगडी, दुसोंग, पक्ष, कुनाटाय, सुंडेपण, पोजरी जागरणां आनी असल्यो हेर वस्तू. तुमकां हांवें आदीं सांगलां तशें आतांय शिडकायता. अशें कोत्तात तीं देवाचें राज जोडूंक पावची नात. आत्म्याची फळां हीं: मोग, खुशालपण, शांती, सोंसणीकाय, मोयपास, बरेपण, दुसऱ्यांचो विस्वास, दुलोबाय, आपदोमावणी. असल्या गुणांचेर आड वचतशी सोमूत ना. जी कोण क्रिस्ताची ताणें ओगूण आनी वंडावण्या बरोबर आपली कूड खुर्सार खिलायल्या. जर आत्मो आमचें जिवीत, तर आत्मो आमकां चलोवन वता तशी चलुया. एकामेकाक चालोवन, एकामेकाची नाटकाय धरून आमी पोलको मान जोडूंक आवडे घोटू नये. देवाचें उतर हें. देवाचे बड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब: तुजे फाटल्यान येता ताका सोमया जिविताचो उजवाड आसतलो. सगळीं म्हणया: तुजे फाटल्यान येता ताका सोमया जिविताचो उजवाड आसतलो. मनीस नुस्त्याची बूद घेवन चलोना, ओपातकेच्या मार्ग्यार भोवना आनी अधर्मी मनशाच्या सांगाता बसना. तो खरेंच बागी. सर्वेस्पराच्या उपदेशांचेर ताचो संतोश. दीस रात ताचे नेम तो मनांत नियालीत आसा. जबाब: तुजे फाटल्यान येता ताका सोमया जिविताचो उजवाड आसतलो. वावत्या वाळाचे देगेक लायल्ल्या रुखाक काला प्रमाणे जातात फळां आनी कदींच बावून पडना ताची पानां. असल्या रुखा वरवीं तो मनीस सगल्यो ताच्यो कन्यो सुफोल. जबाब: तुजे फाटल्यान येता ताका सोमया जिविताचो उजवाड आसतलो. पूण नोस्ती मनशाचें अशें न्हय, दुबावीन अशें न्हय. तें कोण जाणय? वाऱ्यान उबून वेता तसलें पोल. बऱ्या मनशाची वाट सर्वेस्पर राखता, पूण नोस्त्याची वाट निसणटणाक पावयता. जबाब: तुजे फाटल्यान येता ताका सोमया जिविताचो उजवाड आसतलो. उद्गाराक उबी रावया. Sorvesporak, soy sorvesporak, sorvesporak, soy. Sorvesporak, soy sorvesporak, sorvesporak, soy. सोमी म्हणटा: म्हजी मेंढरां म्हजो तालो आयकता आनी हांव तांकां वळखता आनी ती म्हजो पाटलाव कोत्तात. Sorvesporak, soy sorvesporak, sorvesporak, soy. Sorvesporak, soy sorvesporak, sorvesporak, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. नव्यान लोकांक आपोवन जेजून सांगलें: सगलीं तुमी म्हजें आयकात आनी समजून घेयात. मनशा भायलें कितेंच ताचे भितर वचून ताका मेळो करिचें ना, पूण मनशा भितरल्यो वस्तू भायर सरून येतात त्योच मनशाक मेळो करतात. ज्या कोणाक आयकूंक कान आसात ताणें आयकुचें. आनी लोकांक सांडून घरांत भितर येतोच ताच्या शिसांनी हे वेपारी विशीं ताचे कडेन विचारलें. आनी ताणें तांकां म्हळें:
तुमी इतले गिन्यान नासुल्ले मू भायलें कितेंच मनशा भितर वचून ताका मेळो करीतशें ना तें तांच्या काळजांत रिगोना तें पोटांत वेता आनी शेकी भायर पायकिल्यांत पडटा म्हूण तुमी समजनात अशें ताणें सगलें खाण नितोळ म्हूण उक्तेपणी सांगून दिलें आनी ताणें म्हणलें मनशा भितरल्यो भायर सरतात त्योच वस्तू मनशाक मेळो करतात भितर तावन मनशाच्या काळजांतलें भायर सरता तें हें पोजडपण वायट चिंतना चोरयो खूण पोरदुवार आपस्वार्थ खोटेपण फोटकीरपणां कामचार निद्दुकाय देवनिंदा गर्व मुर्खेपण ह्यो सगल्यो वायट वस्तू भितर थावन येतात आनी मनशाक मेळो करतात जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान वखाणी तुका क्रिस्ता प्रितीच्या भयणी बाबांनो 1994 वर्सा ऐश्वर्या राय वळखतात फामाद अमिताभ बच्चनाची सून अभिषेकाची पोती तिका ह्या वर्सा इनाम मेळ्ळो मिस वर्ल्ड आख्या संवसाराक ती फांकी जाली आनी जेन्ना ह्या स्पर्धांत ती वांटो घेताली शेवटाक जी ज्युरी आसली तांतल्या एकल्यान अशें विचारलें अकॉर्डिंग टू यू what is it that makes a woman beautiful आनी आपल्या सोबीत मुखामळाचेर हांसो खेळोवन आपल्या दिपकायताल्या दोळ्यांनी तेणी अशी उद्गारणी केली इट इज नॉट द एक्सटर्नल ब्युटी but the beauty of the heart that makes a woman beautiful. भायली सोबिताय न्हय पूण काळजाची सोबिताय ओ सुंदराय सोबीत करता एका वस्तोरीक बाबरीनो आयज आमी हो विशय घेतला आमच्या उतरांनी आनी कोरण्यांनी कुडीचें निर्मळपण सांबाळून गोवाय दिवया हो आमचो गवळीक विशय तुमी म्हजे गोवाय आनी आमकां सगल्यांक हो ह्या वर्सा आमकां एक आमच्या गवळी बापाचो उलो जावन आसा आमी जेजूचे गोवाय जावं आनी ह्या दिसांनी जेन्ना आमी बागीवंत जेरोमीक मान दिवंक आमचो आस्कारी देखून ही नोवेनां पाळटा हे 10 मांदामेंत आमी घेतल्यात आमकां जिविताचें मार्गदर्शन दिता आनी ह्या मार्गदर्शना प्रमाणे ह्या मांदामेंता प्रमाणे आमी तर आमचें जिवीत जियेल्या जाल्यार बाबा बरी न्हू आमी आमच्या देवाक आमच्या जेजूक आमी गोवाय दितल्या आयचो विशय आमच्या उतरां आनी कोरण्या उद्देशी काळ निर्मळपण सांबाळून कुडीचें निर्मळपण सांबाळून गोवाय दिवया बाबरी न्हू कोणें तरी अशी उद्गारणी केल्या वॉच युअर थॉट्स दे बिकम your feelings. Watch your feelings, they become your words. Watch your words because they become a habit. Watch your habits because they become a character. Watch your character because they become your destiny. सोबीत उतरां आयज आमच्या नियाळाक भोव म्हत्वाची आनी आधावाची बाबा आमची चिंतना आमची भावना काळजान कितें घडटा तें दुसऱ्यांक दिसना
पूण जेन्ना हें आमच्या भितर खचोन उरता ते उपरांत आमच्या उतरांतल्यान आनी आमच्या करण्यांतल्यान तें स्पश्टपणी दाखोड जाता. संवय आमचे भितर रिगून उरता आनी ही संवय उपरांत सगळीं पळयता. वी मार्क अ पर्सन बिकॉज ऑफ दीस and that becomes afterwards our final destiny. बाबा भगिनीनो, आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां जेजू ह्याच विशीं एके भाशेन शिकोवन दिता. आयज ती आमी बारीकसाणीन आयकल्या. मनशाक भितरल्यो भायर सरतात त्योच वस्तू मनशाक मेळो करतात. भितर थावन मनशाच्या काळजांतलें भायर सरता तें हें पोरदुवार, वायट चिंतना, पोजोडपण, चोरी, खूण, आपस्वार्थ, खोटेपण, कामसार, निद्दुकाय, गर्व, मुर्खेपण, देव निंदा. बाबरीनो, आयच्या समाजांत आमी पळयल्यार हें जाय तें वचता तें आमकां थावें जाता. जेजूच्या काळार अशेंच घडटालें. आनी देखूनच जुआं बातिस्तान हेरोदीक फुडो करून ताका सांगलें, तूं कितें करताय आनी तूं तुज्या भावाचे बायलेक घेवन आसाय तें सारकें ना. ताचेर आपलो निशेध मारता. हें देवाच्या मानामेता प्रमाणे न्हय. बाबरीनो, आयच्या समाजाचेर नदर मारल्यार हें भरपूर आमच्या दोळ्यांक झळकता. आयज बाबा भगिनीनो, ह्या फाटल्या 6 वर्सांक हांव हांगा आसलेल्यान 6-7 तरी केसी आसात. लग्न जाल्यात आनी तरी पूण अविस्वासी जावन आयज दुसऱ्याक घेवन आसात. हांव 1990 म्हजी रिजन्सी करूंक हांगा आसलो. तेन्नाय बी असली एक केस आसली आनी हांवें थंय बातिस्माच्या सर्टिफिकेटीचेर हो नोट केल्लो. म्हाका एक दीस मेळ्ळो. पूण समाजान हे भाशेन मनीस जियेता आनी वागता आनी देवाच्या उतराच्या आनी मान्यमेता प्रमाणे हें सारकें न्हय, चुकीचें, हें आमकां सगल्यांक समजता. हाचेर देवाचो निशेध आसा. भयणी बाबांनो, आयज रेप्स कित्याक घडटा काय? मनांत काळजान कितें शिजता ते उपरांत कोरण्यांतल्यान करून दाखयता हांव. आयज डॉमेस्टीक वायलन्स घराब्यांनी आमच्या चलता. घोव बायलेक बडयता, ओ घडीक बायलूय आपल्या घोवा सवे असले वायलन्स करता जायत. कितें चलता? आसा काय आमच्या दोळ्या मुखार देवान दिल्ले मांदामेंत, हे देवान दिल्ले नेम आमचें जिवीत सुरक्षीतपणे आमी जिवंक जाय तें चुकीचें घडटा तें आमकां सगल्यांक हें थावें. बाब भगिनीनो, आमी विसरूंक फावना. वायट देख आमी जाता. जशे परी हेरोदियस हिच्या भुरग्याक आवयन वायट देख दिली. तिच्या जिविताचेर हो प्रभाव जावचो ना काय? दुबावी. आवय सांगता तें करता. आवय ती म्हजी. पूण बरें मार्गदर्शन दिलां ना. एकलें भुरगें 2 वर्सां फाटीं म्हजेशी आयिल्लें आनी म्हणटालें, फादर, आय फील अशेम्ड टू गो टू कॉलेज. कित्याक आयज म्हजो आवय बापूय कोणाक घेवन आसा आनी म्हजी आवय आनी कोणा बरोबर गेल्या. आनी सगलो लोक म्हाका पळयता तेन्ना म्हाका हेच नदरेन पळयता. आनी जायते फावटी म्हज्या मनांत
गोल्ड दिवन मेल्यार अदीक बरें असली चिंतना म्हज्या मनांत येतात. आनी देखूनच म्हाका म्हज्या आंटीन हांगासरले पयस वेलां आपल्यागेर दवरला आनी आयज हांव म्हजें जिवीत जियेता. पूण केन्नाय घरा येता पूण असलें म्हजें जिवीत आयज समाजान भोंवंक म्हाका मेळना, कित्याक लोक म्हाका वेगळे नदरेन पळयता. हांव जाणा जें कितें म्हजो आपूय म्हजी आवय करता तें सारकें ना. नेम हो भावा भयणीन आमच्या काळजा मनांत देवानूच रिगयलेलो आसा. देवान आमकां गिन्यान दिलां, सत्य दिल्या, आमकां समजता. आनी हे सत्तेन आमी आमचें जिवीत जिवंक जाय म्हूण आमकां बगोर बगोर देवाचें उतर उगडास करता. पुणी बाबानो, आयज पयल्या वाचपांत जशें आमी आयकलां, बागेवन पावलू गालस्करांक बरोवन जें कितें जेजून सांगलां तेंच तो सांगता. पूण तो आमकां आयज एक बरें मार्गदर्शन दिता. आत्मो तुमकां चलयता तर तुमी सुमृती मेकळीं जाल्यांत. कुडीच्यो कोरण्यो ओळखूंक सोंपें. पोरदुवार, कामसार, पोजोडपण, कुड्या देवांची पुजा, गाडयेपण, दुस्मानकायो, वाद विवाद, झगडी, नाटकाय, क्रोध, पोक्ष, कुण्णाटकाय, पोजडी, जागरणां असल्यो वस्तू. पूण आत्मो तुमकां देवाचो आत्मो चलयता आनी तुमचें जिवीत तुमी खरें सत्तेन देवाचे येवजणे प्रमाणे, देवाच्या मना प्रमाणे जियेतले जाल्यार तुमच्या मोदेकांत ही फळां दिसून येतलीं. मोग, खुशालपण, शांती, सोंसणीकाय, मोयपास, दुसऱ्यांचो विस्वास, दुलोबाय, आप दमावणी, ह्यो जावन आसात त्यो बऱ्यो कोरण्यो. आनी आमच्या उतरांतल्यान आनी आमच्या कोरण्यांतल्यान आनी आमच्या स्वभावांतल्यान हें दुबावीन दिसून येतलेंच. आयतारा दीस दुसऱ्या वाचपान बागेवन पावलून फिलिपकारांक बरोवन आमकां म्हटलेलें, तुमची भावना क्रिस्ताची भावना जावन दी. तुमचें मन काळीज क्रिस्ताचें काळीज जावन दी, क्रिस्ताचें मन जावन दी. भाव भयणीनो, हो जावन आसा आयच्या दिसा आमकां हो देवाचो संदेश. काळजांत तो बाळगुया. आमी आयकलां, कान आसात ताणें आयकुचें. चित दियात, हांव कितें सांगता पळय तें. हांव न्हय, जेजून म्हटलां. आनी आयज हो संदेश, हो नियाळ जो आमी केला तो काळजान बाळगुया. जीं उतरां आमचे भयणीन ऐश्वर्या रायान म्हटलीं सोबीत, ती आमी जिवंक होच आमचो प्रयत्न जावन दी. इट इज नॉट द एक्सटर्नल ब्युटी but the beauty of the heart that makes a person beautiful. अशेंच म्हजें आनी तुमचें जिवीत जावचें. Tuzo
भयणी भावांनो, हे मोचे आनी तुमचे मागणे आनी बलिदान बापाक मानता तसले जाव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. भोव व्हडत्या देवा आमच्या सुर्गीच्या बापा, बागेवून जेरोमाची देख घेवन तुझे उतर काळजान बाळगून आनी मनान नियाळून सोडवणीची बोळी तुका भेटूंक आमी दिसान दीस अदीक आयती जाय शिंकून हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर्व काळ आनी सोर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या उरवी आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या भक्तां सवे तुका मोहिमा मेळटा, कित्याक तांच्या पुण्याचें इनाम तुज्याच देण्याचो मुकुट. प्रितुमेर तांचें जिवीत आमकां सुगुणाची देख, तांचे लागीं आमचो एकचार आमकां पुण्यावून जिविताक आदार. पवित्र सुबे खातीर तांचे मागणे आमचे असक्तायेक धीर आनी घोटाय. हें आमकां तुज्या मोगाचें देणें. आमी जोयतीवंत जावंक आमच्या झुजांत आनी वांटो घेवंक ताच्या वैभवान बळ दिता आमकां हो हिशोब नासलेलो जमो आमच्या मोहिमेवंत भावां भयणीचो. देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतर आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गीच्या दुतां भक्तां सांगाती संतोशान तुजी स्तुती उद्गारता. पवित्र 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 दोलबराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उंच सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही दिणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रोगत. आपलेच खोशेन कोस्ट मरण सुसूंकवेच्या आदले राती ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगत पातकांचें भक्षणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारवत हें. हें म्हज्या उगडासाक कोरा. बावाळताचो गोट पोर गोटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्ती पडी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची खास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शिवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सुबेचो ग्रास कर आनी फ्रांसीस आमचे पाप सायबा, फिलीप आमच्या बिस्पा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्या ते आमच्या भावा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागुतीत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोरजोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची तोया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती, बागेवंत जुजेचो पोती, बागेवंत धर्मदुता, बागेवंत जेरोम आनी बागेवंत जुजेवाज आनी सोर्व काडी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर एक दीस सासणाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी. तांच्या सांगाता
तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोर पवित्रार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन. उतरांनी आनी कोरण्यांनी कुडीचें निर्मळपण सांबाळून आमी जेजू गोवाय दिवया. हेंच म्हजें आनी तुमचें जिवीत जावंक आनी आख्खो आमच्या जिविताचो हो प्रयत्न जावंक बापाचो आशिर्वाद आमकां मागया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र आसा, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां थाळीन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखात आनी आमच्या सुरमुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजें उदार काकुतीन सोर्व पातकांतली सुटूय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रास बोटवी पदवी आनी मोहिमा तशी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणय आनी आज तूं आमकां दोर एकल्याक म्हणटाय. तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सुबेच्या ह्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जी येता आनी राजवत चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती आनी मोग सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक जेजूचे शांतीची पूण आमी वांटुया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. असो जेजू जाणें आमकां बापाची भक्ती शिकयल्या, आमचें संबंदीक जिवीत कशें आमी जिवचें ही वाट आमकां दाखयल्या. जो संदेश आयज आमी घेतला तोच आमच्या जिवितांत पाळूंक आनी जिवंक ह्या जेजूक आमच्या काळजांनी शेवून ताचें बळ भोगता इतली आमी सुभागी. सौम्या तुवें म्हजें भितर वचचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कोम्याव मोच्या जेजू बो पवित्र संस्कारान सोदा हाजीर आसाय म्हूण हांव सोद मानता. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव चड मोग करता जेजू आनी तुका मोच्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजे बो अमोलीक मांस रगत मोज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी मोज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. मोज्या काळजांतूच आसलोल्या पुरी हांव तुका वेंग मारता आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिल्लो कोट सोरूंक म्हाका केदीस निर्मू नाका. आमेन. तुजी उतरां म्हाका मेळ्ळीं आनी ती हांवें गिळ्ळीं. तुजें उतर जालें म्हजो आनंद, म्हज्या काळजाचो संतोश. कित्याक सर्वेस्परा दोलबारांच्या देवा तुजो म्हूण म्हाका नांव घालां. प्रार्थुया. सासनाच्या देवा भाग्यवंत जेरोमाच्या समारंभा समयार तुज्या उतरान आनी तुज्या पुताच्या मांसा रोगतान तुवें आमकां बापाय मोगान पोसली. ह्या पोसणा वरवीं तुजें उतर भक्तीन मनांत घेवंक आनी ताचे प्रमाणे ह्या संवसारान आमचें जिवीत मांडून हाडूंक
आमकां सुडसुडीत कर. अशें सासणाच्या जिविताक आमकां सालामती पावय. आमी मागता जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Amen. नोवेनाचें मागणें. देवा आमच्या सुर्गीच्या बापा, जेजू तुज्या अपुरबायेच्या पुताचे नांवी पवित्र आत्म्याचे पोदवेन आनी कुरपेन आमी तुका वोन दिता आनी दिन वाचता आनी तुका आमच्या त्रित्वी देवाक आमचें समर्पण करता. जेजू आमच्या सुम्या आनी सोडवंडारा बागेवन जेरोमा पोरी पवित्र पुस्तकाचे मोगी आमकां कर. दिसपट्टी देवाचें उतर वाचून तुका अदीक आनी अदीक आमी ओळखूंक पावूं आनी तुज्या मार्गदर्शना प्रमाणे आमचो भावार्थ जिवाळ सांबाळून आमचे फुडले पिळगेक पसरावंक तूं आमकां कुरपेन बोर. पवित्र आत्म्या, तूं प्रमाणीकपणाची जोर दर एका फिरगोसकाराचेर तांच्या कुटुंबाचेर तुजे कुरपेन भरलेलीं बेसांवां देंवय. आमच्या घराबे तुजे भक्तीन पवित्र कर. आमच्यो ल्हान क्रिस्ती समुदायो भावार्थान उखोंड बोरवाशाच्या जिवाळायेन आनी मोगाच्या एकचारान थिराय. आंकवार मारये सुर्गींचे माई मिलाक सायबिणी आमकां सदांच तुज्या आसऱ्याखाल बाळगून दवर. सगळ्या वायटा विघ्नांतलीं, कोरोना व्हायरस ह्या पिडेंतलीं आनी पातकांतलीं आमकां निभार. आमच्या दिसपट्ट्या गरजांनी अदीक करून दुख कोश्ट आनी संकोश्टा वेळार तूं आमकां पाव आनी बापाचो सुबाम आशिर्वाद आमकां मेळय. आमेन. ह्या वेळार गुप्ती आमच्या मना काळजांतल्यो खाशा गरजो बागीबोंत जेरोमा उदेशी आमी बापाक उबारुया. आनी हे सगळे आमच्या आवडे बापाक उबारून बापाचो आशिर्वाद आमकां मेळुया म्हणून आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां थाळीन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मुरी कुरपेन बोलयली सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तोरामध्ये तूं सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेजूस. बागेवंती मारये देवाची माये आमा पापया खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. बागेवंचे रोम आमचे पासत विनंती कर. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सव्या सोर पवित्र देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर समेस्तांचेर आपलो सुबाम आशिर्वाद घालूं. आमेन. उतरांनी आनी कोरण्यांनी कुडीचें निर्मळपण सांबाळून गोवाय दिवंक वचून येयात. जेजूचे कृपेन आनी बळान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सांजे रोम आमच्या आस्काऱ्या पवित्र पुस्तकाच्या मोग्या. सांजे रोम आमच्या आस्काऱ्या पवित्र पुस्तकाच्या मोग्या. देवा देवा मोगान काळजा पेटोय. देवा उदोर वाचूंक शिकोय. देवा मोगान काळजा पेटोय. ताळण्याचेर झुजोंक शिकोय. भाव भयणांक स्वर्गार पावय. ताळण्याचेर झुजोंक शिकोय. भाव भयणांक स्वर्गार पावय. सांजे रोम
संस्कार